SP, addressing this exploitation case in Kurchurem, urged victims to come forward without fear. He assured complete confidentiality, adding that their statements will help identify and track others involved in the case. आता आम्ही सध्या काल तो सोहम सुशांत नाईक एका आमी अरेस्ट केल्लो तेका आमी खूब तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आनीक आमी पयलीं सध्या तेका कोर्टा मुखार प्रोड्यूस करून आमी 4 दीस पुलीस कस्टडी रिमांड घेयला. बाकीची आमचे जे आसा ते आमी बाकीची सगळे लोकांची स्टेटमेंट घेवप चालू आसा आनीक कलेक्शन ऑफ एविडन्स चालू आसा आनी आमी फूल स्विंग हे करतले आनी मुखार तेका तेजेर केस स्ट्रॉंग करून आनी कोणी जर विक्टीम अशें आसा जाल्यार तेमी अवश्य मुखार येवचे आनीक आमकां तेंचो स्टेटमेंट दिवचो आनी आमी अवश्य मुखार तेजी चड इन्व्हेस्टिगेशन करून केस स्ट्रॉंग करतले. सर आज पर्यंत विक्टीम म्हणजे आयच्या दिसा कोण विक्टीम अप्रोच जाले आसा? नो आमी ते ट्राय चालू आसा आमी हे करतले आनी आमी आमच्या इन्व्हेस्टिगेशना प्रमाणे कशी येता त्या भाशेन आमी तेतून कोण आनी कोणी आसा जावं विक्टिमाची जर तूं आमचे नांव डिस्क्लोज करना फुल्ल प्रायवसी दवरून आमी मुखाल्ली इन्व्हेस्टिगेशन करतले. सर आज पर्यंत ते सेक्शन लायल्या पळय तेजे व्यतिरिक्त मागीर पुरो मुखार आनी लागता पळय जशें आमी इन्व्हेस्टिगेशन चलतलें जेन्ना आमकां एविडन्स येता त्या भशेन आमी ते सेक्शन एड करीत वयतले आनीक ना जाल्यार गरज पडली जाल्यार आमी दुसरी केस रजिस्टर करतले. सपोज इंडिपेंडंट जर केस आसा जाल्यार सेपरेट केस रजिस्टर करून कितली आसा त्या प्रमाणे आमी कायद्या प्रमाणे कितें आसा त्या प्रमाणे आमी करतले. आयज विक्टिमांनी केस अशी रजिस्टर जाल्या कितें आसा जालें केस नो आतां अजुनूय सध्या आमी प्रोसेस आसून आमी मुखार कितें आसा तें पळयतले आनी मुखाल्ले आमी मागीर एक तरी रजिस्टर जाल्या नो काल रजिस्टर केस जाले ती रजिस्टर आसा न्हू आनी आमी दुसऱ्यांक सोदपाची हें आसा आनी मायनर काय मेजर आतां तें कळटलें न्हू मुखार तेंकां जो पर्यंत तेंचे आमी कोणाक जर विक्टीम कोणी मेळ्ळो जाल्यार तेंची एज व्हेरीफाय करून तेंची बेस्टीच कांय जायना न्हू कित्याक तेंची आमकां बर्थ सर्टिफिकेट करूंक पडटली. बर्थ सर्टिफिकेट ना थोड्यांची बर्थ सर्टिफिकेट आसना जाल्यार लिव्हिंग सर्टिफिकेट गरज पडली जाल्यार आमी वॉसिफिकेशन टेस्ट पसून धरून धाडून आमी तेंची एज डिटरमायन करपाक आमी फूल प्रूफ इन्व्हेस्टिगेशन करतले. आनी आजच्या आदींच कस्टडी दिल्ली आसा सो कस्टडी वाडोवपाचे प्रयत्न जातले 100% जातलो आमी आमची केस जाता ती स्ट्रॉंग करतले. आमी सायंटिफीक एड आसा ती घेवन कितें जावं आमकां सायंटिफीक इन्व्हेस्टिगेशनाक कितें एड घेवन आमी केस फूल प्रूफ केस तयार करतले. तेतून दुबावूच ना. Like, subscribe and get notified.